काणकोणच्या 4 रस्त्यावयल्या फ्लायओव्हर ब्रिजान हाचे आदीं एकदा काम चालू असतानाच घालून घेतिल्ले। त्या उपरांत ताजे कडेन आडनदरच चल्ल्या। आता मुळावणा कडेन झाडां झोपां वाडपाक लागल्यात। सरकारान हो धोको वेळेरच लक्षात घेवपाची गरज आसा। कोट्टीचे प्रकल्प उबे केले म्हण जायना, ते सांबाळून दवरपय तितलेच म्हत्वाचे। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। सरकार डेव्हलपमेंटाच्या नांवान लाखांनी आणि कोट्यांनी पैसे खर्च करता आणि व्हडले व्हडले प्रकल्प उबारता, पूण दुर्दैव अशें त्या प्रकल्पाची काळजी घेवप, तो प्रकल्प लॉंग टर्म उरपा खातीर ताजें मेंटेनन्स करप हें मात सरकारा कडेन अजिबात जमचना। अशी परिस्थिती सध्या आतां काणकोण तालुक्यात जो नवो फ्लायब्रिज जाला 4 रस्ते हांगासर त्या ह्या फ्लायब्रिजाची जाल्या। हो जो फ्लायब्रिज आसा एक फावटी जेन्ना कन्स्ट्रक्शन चालू आशिल्लें त्याच वेळाचेर खसण पडलो आणि मोठी ट्रेजेडी जाल्ली। ताच्या उपरांत ह्या प्रोजेक्टाचेर बऱ्याचशा लोकांनी वेगवेगळ्या पद्दतीन नाना तरेन बोटांय दवरलीं आणि वेगवेगळ्या तरेच्यो चुकोय काडल्यो, तरी पूण प्रोजेक्ट हो जो आसा सारकोच आसा अशा तरेची भुमिका सरकारान घेतली। आता ह्या जो प्रकल्प आसा किंवा हो जो प्रोजेक्ट म्हणजे जो फ्लायब्रिज आसा हाका तुमी पळयतात, हाका दोनीच्या सायडीन व्हडलीं व्हडलीं झाडांची आतां रोपटीं तयार जावपाक लागला। ही जर रोपटीं जशी जशी व्हड जातली तशी तशी ताची मुळांय मोठी जातली आणि ताच्या उपरांत रस्त्या मदीं एक भेगा तयार जातले आणि जेन्ना वयल्यान हो रस्तो जसो काळानुसार म्हणटा तसो हळूहळू दपटत गेलो किंवा प्रेशरायज जायत गेलो, ताच्या उपरांत परत एक फावटी कोसळपाची घटना घडटली। ताका लागून सरकारान हाजे कडेन बेगिनान बेगीन लक्ष दिवन ही जी रोपां जाल्लेली आसा ती मोठी जावच्या आदींच काडून ह्या रस्त्याचे बऱ्या रितीन मेंटेन करचें अशें थळाव्या लोकांची मागणी आसा। हांगा आमी आयिल्ले आतां NH66 हो हायवे मडगांव टू कारवार वयता तो। हे आमी पळयता हांगा ही सगळी ह्या धोडेक हें जालां, झाडां जाल्लीं आसा। तेन्ना हे प्लेटी लायल्ले आसा, हे ब्लॉक्स लायल्ले आसा, हे ते तेमकां गॅप आसा। त्या गॅपा सगळीं झाडां ती आयिल्ली आसा। ही अशें करून तो झाडां तर आयले जाल्यार फुडाराक खूब प्रॉब्लेम जातले। ही केन्नाय खसलून पडपाक शकतली, कितें कारण ह्या रोडान यो वच खूब गाडी यो वच करता, त्या वेळार ह्या गाडीक केन्नाय खसलून पडूंक शकता हे। आनी ती जेन्ना झाडांची मोठी जाता न्ही त्या वेळार हे हळूहळू ती फुटोवंक शकता आणि ते प्लेटी त्यो हे सायडच्या पडूंक शकता, ते केन्नाय कसलो पडपाची शकता। हे सामकें डेंजर आसा, हे हायवे आसा तो NH66 डेंजर आसा। गव्हर्मेंट आतां आमकां हांगा खूब पयशे अशें करून मोडप जाता, खंय हांगा हें बांदप तें बांदप, जी तरी हांगा तर बरे तरेन मेंटेन केली, बरे तरेन केअर तर घेयलें हेच्या फुडाराक बरे तरेन उरतली हांगा। गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जी आसा ती खरेंच ह्या टायमार ती तर झाडां काडलीं, जाय तशी पेंटींग केली, बरें डिसेंट उरतलें। आनी जर तर जितकी लेट जाता ती केन्ना कितेंय जावं शकता। गव्हर्मेंटान हेजेर आतांच लक्ष दिल्यार सारकें जातलें सगळें। आनी हांगा तर पेंटींग केली जाल्यार बरें, ते काणकोणाक तरी जेन्ना यो वच करता तेन्ना बरें दिश्टी पडटलें। जावं आनी कितें डिजायन स्वच्छ भारत जावं स्वच्छ उतल्यान तेमी कितें अवेरनेस करचें ह्या बिल्डीचेर कितें घालून तरी, ह्या हितून गव्हर्मेंटाक हांव सांगपाक सोदतां। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर आनी संगीता ओली।